मगाच्या बाबिणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत जोयल प्रवादी इज्रायल प्रजेक निमाणे झडते विशांत कळीत करन आसा. वय सरेस्पर देव ह्या संवसाराची दी झडती करूंक येतलो. बऱ्यांक इनाम आनी खोट्यां शिक्षा त्या दीस फावो जातली. झडतेच्यो दीस देवाच्या महिमेच्यो तशेंच भिरांकूळ जावंक पावतलो. जी कोण बरी जिणी जियेल्यात तो दीस तांकां इनाम झडच्यो दीस जातलो. जी कोण खोटी जिणी ह्या संवसारांत जियेल्यात तांकां भिरांतीच्यो आनी शिक्षा झडच्यो दीस तो जावंक पावतलो. अशें ह्या संवसारांत आमी बेश्टेंच नांव देवान आमकां ह्या संवसारांत दवरलां. बरें जिवीत जिवन आमी जिविताचें बरें लेख घेवन आमी देवा एक दीस मेळूंक वचूंक आसा म्हणलें आमकां उडासा काण दिवन आसा. अशें ह्या संवसारांत बरी जिणी जियेल्यार जडतेच्या दिसा आमकां सासणाचें जिवीत इनाम जावन मेळटलें. जर तर आमी खोटी जिणी जियेल्यार आमी निमाण्या जडते दिसा क्यास्तीक वा शिक्षेक आमी वळख जातली हांव म्हणलो संदेश हें वाचप प्रगटून आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू लोकांक शिकोवन आसतना जम्या मदली एक स्त्री व्हडा तळयान म्हणटा तुका जल्म दिल्ली तुका कुशीन वयली तुका पानून दिली आवय कितली भागी. तर ही स्त्री अशें कित्याक व्हडल्यान सबासकी दिवन आसा. वय तिणें पळयलें जेजू लोकांक शिकोवचें आजोपा जिवितां करचें पिडेस्तां बरें करचें. जेजू लोकां मोकाळ जाल्लो तें देखून तिका भोगलें हाका जल्म दिली आवय कितली भागी म्हणून. वय भुरग्यांनी कितें साधन केल्या वेळार आवय बापायकी सबासकी फावो जाता. पूण मरयेच्या जिवितांत आनी जेजूच्या जिवितांत तशें न्हय. जेजूक महिमा आनी किर्ती लाभली मरये वरवीं न्हय भगर मरयेक किर्ती आनी मान गौरव फावो जालो जेजू वरवीं. कित्याक सोडून दराची आवय जेवचें भाग देवान तिका फावो केलें. ते देखून आज जेजू ह्या उतरां मारिफा सांगता की हाचे की चड भाग्य जन आसा देवाचें उतर पाळतात ती चड भाग्य म्हणून आमकां सांगून आसा. आनी ह्या उतरां मारिफत जेजू सांगता की मरी आपणाक केवळ जल्म दिल्या खातीर वर्ती जावंक ना. भगर तिचे पयलें तिणें देवाची खुशी केली. देवाच्या आपोवणें तिणें स्विकार केलें. आपणाची योजना आपणाची खुशी तिणें पयस करून देवाच्या खुशये पयलो स्थान दिलो देखून ती आज वर्ती जाला म्हजी आवय जाला म्हणून तांकां सांगून आसा. तशेंच जे कोण म्हजी आवय बरी देवाचे खुशयेक पयलो स्थान दितात देवाची खुशी करतात देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेतात. म्हजी आवय बरी तुमी भागी जावंक पावतात आनी तुमकांय मान आनी गौरव देवा मुखार आनी समाजान मेळटलो म्हणून ह्या उतरां मारिफत आमकां सांगून आसा. त्या देखून मरये बरी आमी देवाची खुशी केल्यार देवाच्या खुशये पयलो स्थान आमच्या जिवितांत दिल्यार मरये बरी आमी भागी जावंक पावता असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.